Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to Him belong, they are weak, but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves me, He will stay close beside me all the way. He's prepared a home for me, and someday His face I'll see. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. पयल्या कोरिंथकाराचे वाचप. सोम्या कडली हांवें शिकवण घेतली, तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक तीन वाचून तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. हे म्हज्या उगडासाक करात. तेच परी जेवण जाताच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतांत स्थापलोलो नवो करार. तुमी तातले पियेतात तितले पावटी हे म्हज्या उगडासाक करात. देखून तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतले पियेतात तितले पावटी सोम्या हे पर्यान ताचें मरण तुमी परगट करतल्यात. पास्काचे परबे आदीं जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणा आसलो. ताणें संवसारांत आसलोल्या आपल्याचोच सदां मोग केलो, पूण आतां सुपुर्णायेन ताचो मोग करून दाखयलो. ताचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान सिमावाच्या पुता जुदास इस्करियोताच्या मनान घातलें. बापान सगळें आपल्या हातान दिलां. आपूण देवा थावन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंगटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतून तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलोलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सोरशी गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतिपाल केलो, हांव करतां तें तुका आतां सजमचें ना, पूण मागीर सजमतलें. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कदींच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हणलें, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमांव पेद्रून परतिपाल केलो, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांयच न्हय बगर म्हजे हात घे आनी म्हजी तकली धुव. जेजून ताका म्हणलें, नाल्या ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितोल आसा. तुमी तर नितोल आसात, पूण सगळे नात. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो ते तो जाणा आसलो. ते पासत ताणें म्हणलें, सगळे तुमी नितोल नात. ताचे पांय धुवन जातोच आपली वस्त्रां घालून जेजून आपले सुवातेर पोत्तून आयलो. ताणें म्हणलें, हांव तुमकां कितें केलां तें तुमी सजमल्यात मूं. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारके उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटोच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमीय करचें. देवाचें उतर हें.